क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा सांडलोल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारके गोंवळी आमी जावया। आमचे भाशेन ही संवसारी यात्रा चलता आसतना जेजूक कोणूच सांडलोलो नाका आसलो आनी ह्या पासत तो वायटाकारांक, पातक्यांक, पिडेवंतांक लागीं हाडटालो आनी लागीं रावतालो। तूं केन्ना तरी सांडलाय? If you have not lost, then you would not understand what it means to be lost. भुरगो जेजू देव तेंपलांत बापाची कुशी कोत्ता कोत्ता शेणलो। There are a lot of people who get lost while doing good things, and there are a lot of people who get lost by doing bad things. पूण फ्रांसीस बरो एका बऱ्या घराब्यान तत्वांनी वाडलोलो, पूण ताजें मन वेगळेंच। ताका आपूण एक व्हडलो जावंक तो सपनेतालो। He wanted to be great. God wants us to be great because we belong to Him. He continues to work for our good. पूण देवाक जाय आमी सगल्यांनी एक बरें जिवीत जियेल्लें। He wants us to live a purposeful life. मोगाच्या बाबा भयणीनो, फ्रांसीस आपल्या इतल्याक आसलो तेन्ना शुभ वर्तमानाच्या उतरांनी इनास लॉयलान ताका जागयलो आनीक ताका म्हटलें, फ्रांसीस कित्याक उपकारता हो आख्खो संवसार जिखून आनीक इबाडून तुजो आत्मो। Francis was a good soul, but God had a different plan for him. आयज आमी भगवंत आंद्रेची खबर करता। जुवांवाचें शिव वर्तमान भगवंत आंद्रेचें जिवीत आमकां हे भाशेन उक्तें करता। तो जुवांव बावतिस्ता बरोबर चलता आसतना जुवांव बावतिस्तान ताका सांगलें, ओ देवाचो मेंढरो। आनी ताचो पाटलाव केल्ल्या वेळार ताणें म्हटलें, गुरुजी तूं खंय रावताय? So Jesus said, come and see, यो आनीक पळय। आनीक ती आख्खी सांज आनीक रात जेजू बराबर सारल्या उपरांत जुवांवाचें शिव वर्तमान म्हणटा सकाळीं भोव सकाळीं तो उठलो आनी परतून आपल्या बाबा सरशीं धांवलो आनीक म्हणलें, आमकां मेसियास मेडला, we have found the Lord. आनीक शिव वर्तमान म्हणटा ताणें पेद्रूक जेजू सरशीं व्हेलो। क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी आमचें जिवीत जियेतना असलो हुस्को आमकां आसूंक जाय। आमकां फावो जाल्लें बरेंपण आमी दुसऱ्यांक वांटून दिवंक हेंच जावन आसा सर्गीचें राज। पूण जेन्ना मनीस मागण्यांक वेळ दिना, देवाची कुशी सोदून काडिना, आपल्या वाद्याचो जाता, दारूण काळजाचो जावन देवाची कुशी कुशीक दवरता, तेन्ना तो जिवितांत सांडटा। आयच्या दिसा नियाळ करता आसतना हांवें म्हटलें, if it was not for Saint Ignatius, would Saint Francis Xavier still be a priest? If it was not for Saint Andrew, would Peter still follow Christ? क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या सरभोंवती आमी विस्त मारल्यार जायतीं मनशां शेणल्या गरिबसाणीक लागून, ओ तांचो कोणें फायदो काडला म्हणून, ओ विकारी वखदाक आनीक हेर बुलोवण्याक भुल्ल्या म्हणून. तांचे सोबें आमीच बरीं गोवलीं जायना जाल्यार कसलो फायदो? हाचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता. ताचेर विस्वास ठेवतात तीं सगलीं केन्नाच लोजेक सांपडची ना. ताचेर विस्वास ठेवता तीं सगलीं प्रमाणीकपणान वाडटलीं. हांव ताका मान करता तीं सगलीं थारोवन जोडटलीं. क्रिस्ता ताई मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी बरीं आमकां प्रमाणीकपणान वाडूंक देव आदार करता तशें आमी दुसऱ्यांक आदार करुया. क्रिस्ताई मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू बरो गवळी. ओ बऱ्या गवळ्याचो हुस्को आमचे वरवीं तो चालू दवरीत आसा. देवाचें उतर आमच्या पावलांक एकूच वाड जावं दी. ह्या उतराक लागून करमचंद महात्मा जावंक पावलो. ह्या उतराक लागून न्यूटन संवसाराक न्यूटन्स थर्ड लॉ दिवंक पावलो. ह्या उतराक लागून थॉमस एडिसनाच्या मायन थॉमस एडिसनाक एक व्हडलो सायंटिस्ट केलो. When the world rejected him and the school sent him home, आपल्या पुताक सांडूंक दिवंक ना, पूण ताका सांबाळून व्हेलो. क्रिस्ताई मोगाच्या बाबा भयणीनो, haven't you heard or haven't you read that God rides straight on crooked lines? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your understanding. That is what Saint Francis Xavier did. That is what Saint Peter did. That is what saints did. And in all ways they submitted themselves to the Lord. And God made their paths straight. San Paulo तिमोथीक बरोवन अशें म्हणटा, Do not conform yourself to the patterns of this world, but be transformed by renewing your mind. क्रिस्ताई मोगाच्या बाबा भयणीनो, let us create a healthy mind. आमच्या मोतींत कोणाचो राग आसा जाल्यार, आमची चिंतनां वायट आसा जाल्यार ती शुद्ध करूंक वावरुया. जेजूचो पाटलाव करतना जेजूचे भाशेन बरो गवळी जावंक we have to have a good mind and a clean heart. आमच्या जिवितांत वयर सकला जाता तेन्ना आमी कितें करता, आमी कितें म्हणटा, आमी कशीं वागता तें गरजेचें. फ्रांसिसा भाशेन जेजू सारको गवळी जावंक, हुस्क्यान भरून बोरवासो शिंपडावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां कृपा मागुया.